देव बरो दिसता तुमकां पळोवन बरें दिसलें आमी आमंत्रण धाडलें हेजेर वॉट्सॅपाचेर आनी ते तुमी स्विकारले आनी जायतीं जाणां आयलीं देव बरें करूं आज आमचे मदीं आसा आमचो आदलो पादिगार फादर पॉली बरें दिसलें म्हाका खुशालकाय भोगली ते आयज येस आनी फेस्त फाल्यां तरी पूण ते आपलो वेळ काडून आयल्यात ह्या पासत तांकां ताडयो मारून येवकार दिवया मागता आमच्या प्रिन्सा लागीं आमचे हांगासर घर बांदूंक हे ट्रस्टाचे आदले जायते मेंबर्स आसात म्हजे लागीं आख्खे लिस्ट दिल्ले तातूंत पयले 12 जाण आसले तातूंतले मागीर जायते जाणां आयज बापाच्या गोपांत आसात आनी तातूंतले थोडे अजुनूय जिवे आसात जायते वावर केला आनी तांणी हें घर सांबाळला जागोय सांबाळला तातूंतले आमचे मदीं आसात आमचो भाव एडवर्ड नोरोना आनी आमचो एलेक्स बोटकार ताची घरकार येवची आसली म्हाका दिसता पावल्यान ना आनी आमची इवेत लोबो या आग्नेल ओके या ओके हांव मागतलो आसलो मातशें फुडें येवचें आनी आमचें एक धाकटेशें वेलकम यो सगळ्यांक म्हाका हे देवळार सद्याक हें ना म्हणटकूच फकत तांकां सद्याक इतल्याच जाणांक हांव फुडें आपयतां या आनीक हो वावर इतलो रोखडोच करपाक सोंपें न्हय आमकां सरकाराचोय आदार जाय पूण आज आमकां हांगासर आमचो भाव जोजफ सिक्वेर ओके ताणें आमकां जायतो आदार केला जोजफ मातसो येवचो हांव जाणा गरमी जाता आनीक चडूय वेळूय ना ओके तुमकांय सगळ्यांक भाव भयणांक माई मोगाचो येवकार ओके आमची फाब्रिकाची कमिटी आसा सद्याक आदली वावुरल्या हें सगळें करूंक पूण आतां सद्याक आमचे मदें आमची कमिटी आसा आमचो भाव आग्नेल हात वयर काड मातसो पडो या आग्नेल आमची भयण लोरेन वेरा आनी इनास ओके ही आतां भारी वावुरल्यात आनी वावुरतात आनी ह्या फुडें मातशी जबाबदारी तांची फुडें तांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार आनी चड वेळ इबाडिना आमचो फादर पॉली लागीं मागले हांवें जेन्ना ताणें हो सगळो वावर केला ओके सोंपें न्हय जाय तो पेपर वर्क करूंक आनी हें करूंक आनी दुसऱ्यांक सजमूंक आनी लागीं हाडूंक लोकांक इट वॉज नॉट इजी हांव जाणा ओके आनी फादर पॉलीन बरे मनान शांत मनान केला देखून फादर पॉलीक आदी फुडें देव बरें करूं म्हणटा आनी ताच्याच हातांतल्यान हो आमचो फावंडेशन स्टोन आयज आमी घालतले ओके वावर आनी 2-3 दिसांनी सुरू जातलो हांगासर पूण आमी सद्याक हांगासर ब्लेस करून तो आमी थंयसर घालतले मागीर फातर ओके म्हणटकूच हे मागण्याचे रितीन यो आमी तुजे आदी नांव काडलेलें पूण तूं मातशें हय नो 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 या तिकाय सगळ्यांनी येवकार दिवचो तिच्या गांवान जायतो वावर केला पूण आयज ताच्या नांवान ती आयज आमचे मदीं आसा ओके तुकाय मागीर मोगाचो येवकार आमची आदली कमिटी आहा जेलू भैया जेलू काम काम तेवूय म्हजे बरोबर जायते वावुरल्यात जेलू मागीर फ्रांसीस एलिजा पळय हा सो सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आयज आमकां चड खुशालकायेचो दीस कित्याक आमचो पादवीगाराचोय आयज पाद्रीपणाचो दीस देवान आयज ताका यादनीक कसो मागला आनी देखून आयज आमी ह्या भाव भयणांचो उगडास केला तेन्ना जें घर आमकां कोणें दिलां ताचो आमी उगडास करुया
आमचो भाव एंटनी सुर्गेश आनी ताच्यो भयणी 2 माद्री भयणी त्यो फुडें आयज देवाक स्वर्गार आसात. तांचोय आमी उगडास करुया, कित्याक तांचें मन जालें तें तुमकां दिवंक आनी तांच्या मना प्रमाणे ते आमचे बागेवन आलेसाचे फिगोजेक हें फावो जाता. आनी जशें पादिकेरान सांगलां हातूंत तुमचो हातबोट आहा सगळ्यांचे ही सगळीं आनी चड म्हाका हितून तेंको मेळ्ळा आमच्या भावा जोजफाचो, कित्याक ताणें म्हाका जाय ती वाट दाखयली आनी ताणें म्हाका वाट दाखोवन आयज हें सुफळ जालें आमचें काम. देखून हें मागणें सुरू करचे पयलीं तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव चड आभारी आमच्या भावा नोरानाचो. ही वॉज अ प्रेजिडंट आनी ताणें हें जें दान दिल्लें तें पवित्र सभेकूच आमचीच विगोजेक आसचें हें ताचें मन जालें आनी ताणें ह्या देणाऱ्याचें मन इंटेन्शन सांबाळलें आनी देव बरें करूं म्हणटा तुका एडविन. इट वॉज गॉड्स प्लॅन दॅट दीस डे वॉज अ blessings for us all of us. Okay, so thank you, God bless you. And तशेंच आमचे कमिटीकूय हांव आदी फुडें देव बरें करूं म्हणटा. जेगो एलिजा फ्रांसीस आनी आयवो ओके. तुजें सगळें मनान धरून हांव कोणाक दिवन आमचो बोटकार आलेस आनी आमचो सुर्गेश जुजे बोटकार. म्हाका बोटकार आलेसाचो उगडास येता. तो जरी दुयेंत आसलो तरी हे गोर इगोजेक मेळूंक ताचें मन आनी काळीज आनी हुस्को आसलो. तो खूंय येवपाक तयार आसलो. सो देवान ताका स्वर्ग फावो करूं आनी जुजे बोटकाराकूय देवान स्वर्ग दिवं. आमचो भाव सुर्गेश बारेटो चेडो आहा. हांव ताका मेळोंक ना, बट आय हर्ड अबाउट हिम एंड ही इज ऑल्सो with a church mind. May God give him eternal rest and may God bless you all. Okay, कोणाक हांव दिनवासूंक चुकलां जाल्यार माफी मागतां आनी ह्या वावराचेर आतां देवाचो आशिर्वाद आमी घेवया. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. सर्वेस्परा एकल्या सेवा सस्नान नमान तुका. सर्वेस्परा एकल्या सेवा सस्नान नमान तुका. तुबो वर्तो तुबो द्वेता तुजी महिमा सगळ्यांक फामता. तुबो वर्तो तुबो द्वेता तुजी महिमा सगळ्यांक फामता. सर्वेस्परा एकल्या सेवा सस्नान नमान तुका. सर्वेस्परा एकल्या सेवा सस्नान नमान तुका. सर्वेस्परा तुका नमान, तुका अर्गां, तुका मोहिमा. मोळो प्रितूम आख्खो संवसार सगळीं रोसनां तुजीच देवा. ही जमीन तुजी, हें घर तुजें आनी तुजेंच हें देणें आमचे पवित्र सभेक बागेवन तालेसाचे फिगोजेक तुवें फावो केला. देखून आमी दिनवासतांव आनी तुका अर्गां दिता. आयज आमी सुरू कोत्तांव त्या वावरान आमचो बाबार्थ वाडोवंक जाय आनी आमचें दिनवाशी मन देवाक दाखोवंक जाय ही आमी स्तोत्रां वेल्यानूच जाणो जावंक पावल्या. जर सर्वेस्पोर तुमचें घर बांदिना तर तुमच्या बांदप्याचो वावर फुकट गेलो. हें घर बांदूंक जायत्यांचो आमकां आदार मेळटलो आनी जायत्यांचो आमकां आदार मेळ्ळा. सहकार मेळ्ळा, बरें उतर मेळ्ळां. देखून ह्या वेळार देवाची आमी वाखाणी करुया. आमचो जबाब जावनी. बापा, तुका अर्गां दिता म्हणुया. हें इस्वात आनी हें घर आमकां फावो केल्ल्या पासत जबाब. उदार मनान हें फावो केल्ले आमचो सुर्गेश आंतोन आनी ताच्या भयणां पासत. दर एका परदेशाच्या बिराडाच्या ट्रस्टा पासत. जायत्या जाणांनी हें आमकां फावो जावंक आपले हात बोट घातलां.
तांकां सगळ्यांक तुज्या देण्या पासत हो कॉन्ट्रॅक्ट हातान घेतल्या आमची भयणी बेनदिता पासत आमचो सगळ्यांचो आदार सहकार आमकां मेळटल्या पासत फुडें उर्बेन आनी उमेदीन हो वावर सुरू करतले नवी कमिटी पासत जायतीं जाणां आदली कमिटी जावं ट्रस्टीचे वांगडी फुडें उर्बेन आनी क्रिस्ती मनान तांणी हो वावर केला तांच्या देण्या पासत सगळ्यांचे उपकार हाटून देवाक आर्गां दिवन म्हणुया बाबा तुका आर्गां दिता तुज्या स्मोगान गायन करता बाबा तुका आर्गां दिता आयच्या दिसा आमकां आमचो पाद्रीगार देवाचें देणें कसो फावो जाला ताचो ऑर्डिनेशन डे ह्या ताच्या याज्ञिकी जिविता पासतूय देवाक दिनवासुया आनी ह्या वेळार देवाचें उतर आयकुया. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. खरेंच आमी देवाचे सहकारी. तुमी देवाचे शेत आनी देवाची इमारत. देवान म्हाका दिलोले देणे वापरून एका बऱ्या गोर बांदप्या भाशेन हांवें बुन्याद घाली आनी आतां ते बुन्यादीर दुसरो बांदता. पूण आपूण कशें बांदता ताचेर जोन एकल्यान आपले लक्ष घालचें. ही घाली ती बुन्याद म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. ताचे भायर आनीक बुन्याद कोणाच्यान घालूंक जायना. देवाचे उतर हे भाग्योन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा की खरी बुन्याद जावन आसा जेजू आनी होवूय वावर सुरू करता देवाच्याच नांवान आमी सुरू करता आनी जेजूच्या नांवान जें सुरू करता तें बरे भाशेन सोंपतलें हो आमचो बाबाड. बोरवोसो आमकां फटयना ह्या वर्साचो विशय आनी देखून बाबाडटान बोरवोशान हो वावर आमी हातान घेतला आनी तो बरे भाशेन सोंपतलो देखून देवाच्या हातान आमची थोडी मागणी घालुया. आमची मदली थोडी भाव भयणां ह्या वेळार थोडी मागणी बापाक उबार केली. स्वर्गीय बापा आयच्या दिसा खातीर ह्या वेळा खातीर तुका आमी आर्गां दिला आनी दिन वाचला. ह्या वेळार आमी मागता हे पुर्देशाची बिराड हे गौरी सुवात आमकां एंटनी डिकोस्टा आमचो भाव ताच्या भयण्यान ताच्या कुटुंबान फावो केले. तुने देवान तांच्या बऱ्या मना खातीर तुका दिन वाचतना तांकां सासणाचो विसो आमी मागता आनी जिवंत आसलेल्या तांच्या कुटुंबाच्या सगळ्या वांगड्यांक तुज्या कृपेन तुज्या आशिर्वादान भर म्हूण तुजे लागीं आमी विनंती करून मागता. गोवतेक म्हजें नांव एकटें जाल्या तांचे मदें हांव हाजीर आसा. तोच जेजू आमचे मदें हाजीर आसा. बाप्तिस्मा साक्रामेंता उदेशी आमी जेजूक चिटकून आसा. हेच मनान ह्या जाग्यार एकठांय जाल्या आमची भाव भयणी मागण्या बिरेत आमच्यांनी कांय करूंक जायना. मागण्या म्हणल्यार आमचे गरजो जेजू मुखार घालता. जेजू आमच्या आवंडे शाळटी पावयता. ह्या घराक हात घालतेली जायत्या जाणांचो आदार जावं दुडवांचो जावं कसलोय कामाचो आशिर्वाद घालून हें घर बेगीनच वयर सरूंक आमकां बरें मेळ्या प्रमाण देवा लागीं मागुया. बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. ही सुवात आनी हे घर सांबाळूंक जायत्या जाणांनी वावर हातबोट घातला. पुर्देशाचो बिराड ट्रस्ट हो जेन्ना घडून आयलो आमचे यात्नीक भाव फादर ZISच्या हाताका तांणी जाय तो तेंप हे घर ही सुवात सांबाळली. तांचे सगल्या वांगड्यां खातीर तांणी जाय तो वावर हे सुवाते खातीर ह्या घरा खातीर केला. तांचे खातीर दुनिया देवाक दिन वाचून तांचेर जिवे आसलेल्यांचेर दुनिया देवान आशिर्वाद कृपेचो घालूंक सोपून गेल्ल्यांक सासणाचो विसो दिवं म्हूण हे वेळार देवा लागीं आमी मागुया. स्वर्गीच्या बापा तुज्याच नांवान आमी हांगा एकठांय जाल्या आनी तुज्याच पुताच्या आशिर्वादान आमी बुन्यादीक आयच्या दिसा आमी हात घालता.
हो आमचो वावर सदांच तुज्या आशिर्वादान भर, तो सुफळायक पावय, तो सदांच तुज्या मार्गदर्शना प्रमाणे वाडवान चड. हांगासर वावर करतल्यांकूय तांकां बरी भलायकी फाव कर आनी सगल्यांक आमकां राख आनी सांबाळ. आनी आम्हा समेस्तांचेर आनी सुवातेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. एका हातान ताळयो पेटोनात. आमकां हो वावर करतना जायत्या जाणांचो आमकां आदार सहकार जाय आनी आमकां अशीच जावं पंचायत जावं दुसरे अधिकारी आसात तांचोय आमकां आदार मेळ्ळा आनी आदार करतात. बापा तांकांय सगळ्यांक जावं पंचायत जावं सगळे तांकांय बरी भलायकी दी आनी आमच्या सांगाता आनी आमी तांच्या सांगाता मोगान हो वावर फुडें व्हरूंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. इगोर्जेची भाटां बेसां आमी यादनीक सांबाळटात आनी ह्या दुनिया देवान आमकां कार्य आमच्या ऑर्डिनेशनाच्या दिसाक दिलां आपलें तें सांबाळूंक, आपले पुर्जे खातीर सगल्यांच्या बरेपणा खातीर आनी हे स्वास सांबाळूंक आयज हो सगलो बरो वावर हांगासर सुरू जावचो आसा तो करूंक आमचो आदलो पादवीगार फादर पॉलीन जायतो बरो वावर केला. जायत्याची उतरां घेतल्यात, जायते सोंसलां आनी जायते ताका भोगचें पडलें, अनुभवचें पडलें. पूण फाटीं सरोंक ना. देवाचें तें देवाक मेळचें, ताचे पुर्जेक बरेपण ताचें फावो जावचें मनान ताणें जायते त्याग सॅक्रिफायस करून ही स्वात शेकी आमच्या बऱ्या मनाच्या मनशां वरवीं पोत्तून आमकां इगोर्जेक घेतली. ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर दुनिया देवाक दिनवासून आनी नव्या पादवीगारान हो वावर आतां हातीन घेवन सुरू केला ताका आनी आमच्या फादर पॉलीक दोगांय कुडी आत्म्याची भलायकी मागून तांचे सांगाता वावुरतले सगल्या यादनिकांक हो वावर आशिल्ल्या शेवटाक पावूंक दुनिया देवान सदांच आदार दिवं म्हूण दुनिया देवा लागीं हे वेळार आमी मागुया. वेगवेगळी आमची भाव भयणी आयिल्लीं आसा तांच्या गऱ्याब्याचेर तांच्या फॅमिलीचे आशिर्वाद घाल. तेच भाशेन फुडाराकूय ताणें आदार दिवंक आनी तेच भाशेन हांगा तुवें भोंवतना तांकां राख आनी सांबाळ जावं मोटरसायकलांनी मोटरांनी विमानान जायतो उपसय घडटा हे निवार म्हूण देवा लागीं मागुया. हो वावर हांगासर चलतलो जावं आमचे इंजिनियर, आर्किटेक्ट आनी दुसरे वावराडी आसतले. वावर करतना कांयच अपसुयेक जायनासतना बरे भाशेन सगलो वावर स्मुथली फुडें वचूंक आनी बेगीनूच हांगा चिंतलोले आमचो वावर सारकी कंप्लीट जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. थोडोसो वेळ उगीच रावन सोंपून गेल्ल्या आमच्या सगळ्या ट्रस्टाच्या वांगड्या पासत मागुया. आमी सुरवातीक तांची नांवां घेतल्यान आनीक फावटी तांकां सुरगींचें सूख मागुया. आनी सगळीं बाराबर म्हणुया. आमचे बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कृशी सगळ्या जगात तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चलयांक दोशयता तशें आमची पात्रां बोगोस आनी आमकां तांणी पडूंक नाका. माई आमची मोगाळ माई, तूं आमची माय. ह्या आमच्या वावरा पासत जेजू लागीं तूं सदांच मार. सगळीं बराबर. आशीर्वाद मागता. सोर पदवीदार देवा, ताकुतीच्या बापा, तुज्या पुता वरवीं तुवें सगळें रोसलाय आनी तुज्या राज्यान ताका थीर बुनियाद केलाय. आमी तुजे लागीं मागता जें काम आमी तुज्या नांवाचे मोहिमेक आनी आमचे पवित्र सुबेच्या फायद्याक सुरू करता, भोव करून भाग्योन आलेशाचे फिगोजेन आसलेल्या दोर एका भावां भयणांच्या फायद्याक आनी तशेंच आमचे इगोजेक
तें तूं पवित्र कर. तुजे जाणवायेन हो वावर सुरू करूंक आनी जो वावर आमी हातांत घेता तो बरे भाशेन फुडें व्हरूंक सगळ्यांक आमकां तुजो आदार दी. ह्या वावराचेर आमा सोमेस्तांचेर आनी सोपून गेल्ल्यांकूय सर्गींचें सूख फावो कर. हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर पदवेदार देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी प्रोत्साहन जावन तुमच्या काळजाचे अंतरे मागून घेवं. तुमी कितें करतात तें सगळें आपल्या नांवा खातीर करूंक सर्वेस्पर तुमकां कृपा दिवं. तुमचो वावर सर्वेस्पर देव मोवाळ मुखामोडान पळोवं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या वायटांतलें निवारूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. Argantuka somia, Argantuka donia, Argantuka, Argantuka, Adani sasna. Makaros loi tuzo mokocha, tu makapus loi tuji sakrikocha. Tu makabis loi sasna suka paucha, tori makafawonoi, somya makafawonoi, tori makafawonoi, somya makafawonoi. Argantuka somya, Argantuka donia, Argantuka, Argantuka, Adani sasna. Fabrica. अनेक पावटी फादर पॉलिक इतल्या पयसतान आयलो हे पासत फादर पॉलिकूय दिनवासता सगळे सरपंच आमचे जोजफ फिकवेरा आदले ट्रस्टी मेंबर्स थोडे आसात आदले प्रेसिडेंट आनी दुसरी आनी आसात ती सगळ्यांक आतां तुमकांय वेळ काडून आयली देखून आमची पीपीसी मेंबर्स सॉरी ओके सगळ्यांनी आदार सहकार दिला सगळ्यांक देव बरें करूं देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं मागणें चालूच दवरचें बेगीन जाल्यार पुरो म्हण आनी आतां सद्याक आमचे सांगा तुम्ही फाउंडेशन म्हणटकच सदांच गॉड आनी कितें दितात म्हणटकच इलेक्शन तोंड कितें ओके बरें हांव काम करता